कोपान तुझ्या भेसांगाल सायबा शारार गोंयच्या सांबाळून सदांका कोपान तुझ्या. केरीत भाशेन दिनवासतात आमी 4 तारखेर सान साश्टी मारगांव हें एजिटेशन चालू जालेलें. आनीक पयलो थोडोच लोक करून जायतो लोक जालो आनी तांणी रातभर रावले ते. तांकां वालोर केरीत भाशेन काळजाचे खोलायेकतान पॅरिसाचे गोंयकार देव बरें करूं म्हणटा सगल्या गोंयकारांक जायतो तांणी आदार दिलो हें एज्युटेशन मुखार व्हरपाक. आनीक सगल्या गोंयकारांक सगल्या बार्देसकारांक साश्टीकारांक सगल्यांक आमी काळजांतान देव बरें करूं म्हणटात पॅरिसकारांच्या नांवान. आयज पॅरिसाक आमी आसात आनीक सांगपाक तुमकां व्हड खुशालकाय भोगता. ही इगोर्ज दिश्टी पडटा ती जावन आसा सान फ्रांसीस शेवेराची. आनीक हे इगोर्जेन केरीत भाशेन आमचें गोंयचें नांव वयर तांच्या कांतोयलेलें आसा. आनी कोणाच्यानूय येवन पळोवपाक जाता पारीस एतिएमाक हें मेट्रो स्टेशन सान फ्रांसवा झेवियर. आनी सांगपाचें म्हटल्यार तुमकां सान फ्रांसीस शेवेराची नागशी हांगासर रेलीक दवरलेली आसा. ती फकत डिसेंबराचे 3 तारखेर दिश्टी पडटा. ताची नागशी हांगासर आसा आनी तुमी ती डिसेंबराचे 3 तारखेर येवन सगल्यांनी पळोवपाक जाता. आनीक हांगासर सगळे गोंयकार आयले तांकां आमी जायते जाण आपलो टायम पिड्ड्यार केला. फकत आमी एकेच मॅसेजीचेर सगल्यांक एकठांय केले. आनीक सगल्या एक्टिविस्टांक गोंयच्या देव बरें करूं म्हणटा कित्याक हो मुवमेंट तांणी बरो फुलयलो आनी सरकाराक जागे केले. पूण सरकारान आमचें कांयच आयकोंक ना. आजून पासून कांयच आयकोंक ना. कित्याक FIR रजिस्टर जाल्या पूण ताका अरेस्ट केन्ना कोत्ता ती वाट पळोवन आमी रावतेले. देव बरें करूं सगल्यांक फादराक काळजांतान देव बरें करूं आनी सगल्यांक तुमकां. भोवमोगाच्या भाव भयण्यांनो, आमी परिसरांत आसांव. कित्याक आसांव? कित्याक म्हणल्यार आमी आमच्या गांवांत गोंयांत आमकां आमचे कुटुंब सांबाळूंक आनी तशेंच आमची कितें आसा ती पात्रिमन म्हणजे आमी ल्हान व्हड जालेले गोंयांत आनी आमची कुटुंबां आसात. आनी तशेंच आनी सान फ्रांसीस सावेर आमचो सायब आमी जे कितें भावार्थान मागता आनी तशेंच सान फ्रांसीस सावेराच्या नांवान जेजू लागीं आमी मागता. अशें म्हणटच ही आमची बुन्याद म्हणजे रूट जावन आसा भावार्थान वाडलेली आमचे गांवची. आनी कोणाक हाचे विशयांत उलोवंक हक्क ना. कित्याक आमी कितें भावार्थान मागता तें आमचें जावन आसा. आमी काळजांत हांवन मागता तें आमचें जावन आसा. आनी अशें कितें उलयलां वेलिंगकारान आमी ताचेर निशेध म्हणटा. आमी गोंयकार मात न्हय सर आमच्या आख्ख्या इंडियांत आनी तशेंच विविध गांवांनी आसलेल्या विविध देशांनी आसात आमचे क्रिस्तांव भाव भयणी. आमी निशेध मारता. कित्याक अशें घडोवंक नाका आनी केन्नाच हें घडोवंक नाका. आमच्या भावार्था विशयांत आमच्या सांत भक्ता विशयांत उलोवंक कोणाकूच अधिकार दिवंक ना. ते खातीर आमी ह्या आयच्या सांजेर सान फ्रांसीस सावेराच्या इगोर्जेचे मुखार आयलेले आसा एक कुटुंब जावन. आनी तशेंच आमचो एकवट आमच्या गांवांत आसलेल्या सर भाव भयणां सांगाता तो आमी उक्त्यान परगट करूंक आमी आयलेले आसा. आमचे भाव भयणी गांवांत रस्त्यार येवन ह्या ताणें कितें उलयलेलें सारकें न्हू म्हणून उक्त्यान तांणी सांगलेलें आसा. आनी तशेंच ह्याच कारणाक लागून आमी ह्या पारिसांत आसलेले सगळे गोंयकार भाव आमी एकठांय जाल्या. आमच्या भाव भयणां सांगाता आमचोच तांकां सपोर्ट करूंक आनी जे कितें ताणें केलां तें ताणें मोडलां तें आमी निशेध करूं. ह्या खातीर हांव
आमच्या सोर भाव भयणांक हांगा आयलेल्यांक तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक तुमची कामां सोडून तुमी आयल्यात. वय कित्याक आमचे भावनाक आमचे काळजाक आमकां दुखलेले आसा. ताणें उलयलेलीं उतरां ताणें सांगलेलें तें तो आमचे हिस्ट्री डिस्टॉर्ट करूंक पळयता. आनी तशेंच जें कितें घडटा तेचेर निशेध मारता हांव. आनी आमचो एकवट आमी ह्या इगर्जेचे मुखार आमी दाखयता. देव बरें. सन फ्रांसीस सावेर गोंयचो सायब. सान फ्रांसीस सावेर आमचो गोंयचो सायब. सान फ्रांसीस सावेर आमचो गोंयचो सायब. आयज आमी एकठांय जाले सगळे गोंयकार दाखोवंक आमकां कितलो सान फ्रांसाचो मोग आनी आमकां भावार्थ आसा तो. पिणगेचे पिणगेक सान फ्रांसीस शावेर आमचो गोंयचो सायब हो आसलो, आसा आनी सदां काल गोंयचो सायबूच उरतलो. देव बरें. भाव भयणांनो, सगलीं आमी पारिजाक आसलेलीं एकठांय जाल्यांत आयज. तेच परें हांव सगल्या गोंयकार भाव भयणांक गोंया आसलेल्यांक म्हजी तकली बागयतां आनी तांकां सालाम मारतां. अदीक करून आमचीं भाव भयणां आमच्या सान फ्रांसाक कितें म्हटल्यार तेजेर चड दुखल्या. ह्यो आमच्यो दोन वस्तू आसात गोंयच्या पासत. ह्याच पासत आमी एकठांय जाले. पयली वस्त म्हटल्यार आमच्या गोंयच्या सायबाक हो वैलांकानीन ताणें अपमान केला आमच्या सान फ्रांसकाक. म्हणून ताचें आदयन करात, ताचें मोडें व्हरात आनी हुंय पावयात म्हणून. हें आमकां चड दुखलें. पूण आमी सदांच मागतात सान फ्रांसका लागीं आमचें सगलें जें तुवें राखलां तेच भाशेन आमचें गोंय राखूंक. देव बरें करूं. आमी जाल्यात जागे, खऱ्यानूच आमी जाल्यात जागे. आमी हे पारीस शारान आसा आनीक बागयो सान फ्रांसिस्क हे जाग्यार शिंकोप केलेलें ही ताची इग्रोज. आनी आयज हो निशेध मारूंक आमी इगर्जे सामकाराक आहा. गोंयकारांनो, तुमी तुमच्या उद्देग मनान आनीक आमी गोंयकारांक सपोर्ट करूंक निशेध मारूंक तो आमचो सुभाष वेलिंगकारान जो पळय स्टेटमेंट केला पूण देंवन ताका बक्षिचो. देव बरें करूं. मोगाळ गोंयकार भाव भयणांनो, आयज आमी हे सान फ्रांसीस शावेराचे इगोर्जे मुखार पॅरीस शारांत सगळे गोंयकार भाव आनी भयणी एकठांय जाले. हाचें कारण म्हणल्यार आमी दाखोवंक सोदता आमचो एकूट आमच्या गोंयकार भाव सोबे आसा म्हणून. आनी हाचें कारण म्हणल्यार जी आयज 5 दीस फाटीं गोंयांत घडणी घडल्या ताचेर हो निशेध मारपाक. हांव मागतां सगल्या गोंयकारां कडेन शांती सांबाळपाक आनी तुमकां सगळ्यांक गोंयकारांक तुमी हिंगा येवन तुमचो एकूट दाखयलो म्हणून तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. सान फ्रांसीस शावेर शासनाक गोंयचो सायब. सान फ्रांसीस शावेर शासनाक चो सायब आनी आयज आनी सदां काल तो सायब गोंयचो उरतलो. ओके. आनी जे भाशेन आयज आमकां रस्त्यार हाडल्याय फकत एकाच मनशान आनी तेका दुसरो बेदी आहा. कित्याक लागून आयज जावन आहा 6 दीस. आयज आमची गोंयची एक फामील रस्त्यार देंवलेली आहा. कित्याक लागून फकत आमच्या गोंयच्या सायबाक वखमान केला म्हूण सुभाष वेलिंगकारान तेका बेगीनलो बेगीन अरेस्ट करून. देव बरें करूं. आय वूड लायक टू सॅल्यूट करपाक गोंयच्या लोकांक, गोंयकारांक जो गोंय आहा तो आमच्या सान फ्रांसीस जावियराच्या मोगाक लागून आयज रस्त्यार येयलो. आनी सान फ्रांसीस झेवियर आहा तो दाखयता कित्याक सगळे गोंयकारांक तेणें एकवटान हाडली आनी ताका तो कोण पॉयजन घालूंक आहा पळय तो ताका बेगीनूच अरेस्ट करपाक आनी शांती आनी सुसेग हाडपाक आमच्या ह्या धाकटुल्या गोंयान. थँक्यू. हांव तुमकां सगल्यांक गोवन कम्युनिटी इन पॅरीस गोंया आसलेल्या गोंयकारांक सलाम मारता आनी चड अदीक करून साश्टीकारांक
साश्टीकार पयलो आवाज केलो आनी ते रस्त्यार येयले. कित्याक लागून? आमकां सगल्यांक लागून, गोंयकारांक लागून. आयज आमी गोडे पडदेसान आसात, पूण गोंयचो मोग आमच्या काळजान आसा. गोंयकारांक चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा आनी सांत फ्रांसिसाच्या नांवान तुमकां सगल्यांक भलायकी मागता. देव बरें करूं. रावल्या हे गोंयांत जें कितें चलता तें हाजे पासत मागपाक आनी गोंयचो मोग दाखोवपाक आनी निशोध मारपाक. म्हाका दिसता बाब सुभाष वेलिंगकर आनी ताका कोण भुलयला त्या मनशांक हे पावटी सुभाष वेलिंगकर लोजयेन पडपाचो आसा. चडशें म्हाका दिसता ह्या वर्साक चडांत चड बरें फेस्त जातलें आनी आमी मागोत रावया. देव बरें करूं. आमचे पॅरीस इन गोवा हे आमचे सगळे गोंयकारांच्या नांवान हांव आमच्या गोंयच्या एक्टिविस्टांक आनीक जे कोण भाडेर रातचे पासून आमकां लागून गोंयकारांक लागून आमच्या गोंयच्या सायबाक मान दिवपाक ते दीस आनी रातभर वावुरतात. आनी हांव सोजमोतां हो कोण DNA चॅक म्हणटा पळय तो तेजी पयली DNA चॅक करपाक जाय. देव बरें करूं. कोत उबी रावल्या एक आमचो सापोर्ट दिवपाक गोंयची भाव भयणां रस्त्यार येवन आमकांय दिसता आमी धांव मारून तुमच्या बरोबर येवची, पूण आमी पोटाक लागून ह्या परदेसान आहा, आमकोडें तें घडोना. पूण आमची भावना दुखलेली आहा. जेन्ना हें उतर कोणें मुडलें मोडे म्हणून तें मोडे न्हू, ताका मोडे म्हणोना. आमी केन्नाच हें उतर आयकोंक ना तेन्ना आमची भावना दुखलेली आहा आनी आमकांय खूब दुखलेलें आहा. सगल्या आमी तुमकां सगल्यांक देव बरें करूं म्हणटा हिंगा एकठांय जालेल्यांक. भावांनो आनी भयणांनो, आमी आयज पारिसान आसात दाखोवपाक मोग आमच्या गोंयच्या सायबाक. तर सगल्यांनी पत्तून म्हणया आमचो गोंयचो सायब. मोगाळ भावांनो, फाटल्या म्हयन्यांनी इलेक्शन आसलें तेन्ना मोदी गोंयांत आयलो. मोदीन सांगलें आतां गोंयच्या सायबाचें एक्सपोजिशन आसतलें. तेन्ना हो वेलिंगकार खंय आसलो? हे वेलिंगकारान कित्याक ताका ओपोज करूंक ना? तेज्या फाटल्यान आमचो CM प्रमोद सावंत तो सांगतालो पाप सायबाक एक्सपोजिशनाक गोंया हाडटा म्हणून. ह्या वेलिंगकारान ह्या आमच्या CMाक कित्याक ओपोज करूंक ना? सान फ्रांसीस शावेर आमकां जाय. देव बरें करूं. गोंयकारां तूं एकठांय रात म्हणून आनी आमी खरे एकठांय जाले. आयज मारलो उलो येयले गोंयकार. समज हांव चड उलयता पूण थोडेंच उलयता हांव. आमी आतां खंय आहा? सान फ्रांसाचे इगोर्जे कडेन. आमी फादरा कोण गेले पावटी उलयलेले या आनी तेणें आमकां कितें सांगलें जाणा तूं फादरान? आमकां तुमी धाकटी वस्त दवरल्या आनी सगलें घेवन तुमी हा गोंयांत म्हणून. हे 2 उतरां तेणें आमकां सांगलेलीं आनी तो हांसोंक लागलो. दुसरी हांव सांगता तुमकां, आमचो वेलिंगकार, तो वेलिंगकार म्हणटा तो भुरगो तो न्हू रे, वेलिंगकार न्हू हो सिलिंगकार हो तो भुरगो. आनी मागीर आमचो ऑस्कार तेणें उलयला. मागीर आल्बारीस आनी सगळे एक्टिविटीज रामा सगळे एक्टिविटीज नांव घेयना सगल्यांनी उलयला. बरे भाशेन रात, शांती घेयात आनी सगळें बरे भाशेन जातलें सान फ्रांसाच्या ना. तुमकां सगल्यांक हांव देव बरें करूं. भावा भयणांनो, आयज आमी हे सुवातेर खऱ्या भावार्थान आनी एकामेकाच्या मोगान हिंगा एकवटल्यांत. कारण एकूच, आमकां आमच्या गोंयच्या सायबाचो इतलो मोग, इतलो जो आमच्या आवय बापायन आमच्या पुर्वजांनी आमच्या काळजांनी रोंपलोलो. सगळीं भावार्थ दवरया.